बेश्टें पर्स कडेन गुंता पर्सान कांय ना, कांय म्हळ्यार कांय ना. सत्त अळे 40 रुपया. 40 रुपये आसात. म्हजो एकलो दुबळो कोणी आसचो ना. कोंकणी संवसारान तूं ग्रेस्त न्ही. ग्रेस्त काय हेचें व्याख्यान घालें. हांव काळजान ग्रेस्त, त्या विशयान दुबावच ना. हय. म्हळ्यार काल नब्बे येयलो घरा. ताका पयशांची गरज आसतना येता बाब. म्हज्या कडेन दिवंक कांय ना. मागीर अर्जंट म्हज्या ड्रायव्हरा धाडलें बँकाक. कांय एटीएमान कांय आसा घे पळय म्हळें. ताका दिवंक एक 50 रुपया मेळ्ळे. मिनिमम बॅलन्स. पूण म्हाका बेजार येना दुडवा विशयान. तुजे कडेन दुडू ना म्हणून कांय बिलकूल बेजार येना. हांव आसा जिवन. म्हजी बायल थोड्या फावटी कंत काडटा डायलिसिसाचे पयशे दिवंक आसतना. देखून जाता तितले तिचेर भार पडनातल्यार पळोवचें हांवें. पूण हांगा तावन म्हाका कितले मेळटा. म्हज्या ड्रायव्हराक हांव 14,000 दितां. हांगा मेळिल्ले थंय समजलें. पळय तें समज. मागीर 10,000 म्हाका लुई दिता. तितलेंच, दुसरें कांय ना इनकम. एक करो कम्युनिस्ट तूं. पळय न्ही जावन हांव त्या देखून म्हाका म्हजे बोवारी आहा पळय हे कम्युनिस्ट म्हणटले मनीस आज तोंडच काडनात, उलयनात. इतलो अन्याय जाता आनी कोणें उलय जालें सांग. और केदोडा ते मालेकुडियाची गजाल आयली. विठ्ठल मलेकुडियाचे. पळय हांगा एलोयसियस कॉलेजीच्या नाटकांत तांणी फोटे घाल्यात ताका जेलांतल्यान भायर सोडटाना. ताका रिसीव करूंक गेल्लो हांवें म्हळें म्हजो फोटो दिसूं ना म्हळें. हांव गेलो ना ताका रिसीव करूंक. सगळ्यांक शॉक. तुका कशें वळोवंक आनी कितें म्हणून. हांवें म्हळें आळे आतां हांव संस्कृतीच्या कामार पडलां. तातूंय म्हजें तांबडेपण हांव खंय सादें आसा तें हाडटा. पूण काळजा भितरलो तांबडो हांव तांबडोच उरलां. बदलूं ना. जाय थंयसून आयले गेले बदल्ले. हांव बदलूं ना. म्हाका भलायकी आसली तर हांव आतांय वेतो. म्हळ्यार हांव मागिना, सत सांगता मागिना. पूण ह्या दिसांनी काल बेवटलां गे म्हणून गोत्तू ना. देखून सकाळीं उठल्या बरीत हरद्याक एक हात धरून पाव राख आनी सांबाळ म्हणटा हांव. इतलेंच म्हजें मागणें इतलेंच. पाव राख आनी सांबाळ. कोणाक? एक म्हाका, म्हज्या मोगाच्यान, म्हज्या इश्टाक आनी म्हज्या बरी कश्ट जाल्या दुसऱ्यांक. आनी एक मागणें म्हाका म्हजें ते पळय शूट करून लगाड काडटात तांच्या खातीर आसाच. दुसरें कांय करिना हांव. हय. बेश्टे एक अर्बन नॅक्सलायट म्हणून नांव दितात, वलायतात, शूट करतात. कितलें सुलभ. कितलें सुलभ. आनी तांकां प्रोटेक्ट करतले कोणी नात. उलयतले नात. नक्षलवाद कित्याक आयलो, नक्षल कित्याक जाले, त्या विशयान कोणी आलोचना करतले ना न्ही. आलोचना करूंक मन ना कोणाकी, गरज ना कोणाकी. पूण हांव धैर्यान सांगता तूं जर तर म्हाका नक्सलायट म्हणटाय हांव वय म्हणटा. पळय तातूंत कांय हें ना. कित्याक म्हळ्यार हांव सगळ्या त्या वादाक ओंपतां. आनी तांचेर कितें अन्याय जाता आसा पुलिसां द्वारे आनी स्टेट मिशनरी द्वारे त्या विशयान म्हजो विरोध आसा. पूण आमी हिंसा आदारिना. हिंसेक आमचें सहकार ना. ना तशें म्हणूंक जायना. जर तर म्हज्या हातान बंदूक दिलें जाल्यार एक 4 जाणांक काडटो हांव ह्या सिस्टमांतल्या. कम्युनिस्ट चिंता म्हळ्यार आमकां तशें सांगलां न्ही हरीक बाब. कम्युनिस्ट म्हळ्यार ते देवा विरोध, देवाक पातये नातले. तशें जावन कम्युनिस्ट म्हळ्यार एका नमुन्याचें चिंता आमच्या मतीन तशें घालां. तशें घालां. तशें कित्याक घालां म्हळ्यार पळय रशियांत रेवोल्युशन जाताना
हांगा अंकवार बीन दिश्टी पडटा कळ्ळें तुका ती दिश्टी पडटा म्हण न्ही पूण कोंताचे रजार सुरू जाता रशिया कन्वर्ट तर जावंक कित्याक कन्वर्ट तर जायची रशिया कन्वर्ट तर जाला त्या देखून ते सतानिती खातीर उबे आसात आतां म्हणना हांव एका कालाचे वय एका कालाचे पळय कन्वर्ट तर जावंक आमच्या मागण्या हांगा तशें आता संवसारभर आतां सकट चिंता पळय आतां रायट विंगार तशें ते वता देखून रशियाचे कांय ते आतां त्या चिंतपाचे भायर नात आनी आतां कम्युनिजम तांणी विसरल्यात तेय बिलकूल हय पूण हांव विसरूं ना हय हांव विसरूं ना हांव कडाकडी आसा म्हाका ते कार्यान दाखोवंक अवकाश मेळ्ळा कितें म्हणल्यार त्या आमच्या काळार आसले ट्रेड युनियन मुवमेंट येना तांबडो बावटो येना इन्कलाब जिंदाबाद येना सगळे थंड पडल्यात जेजू पयलो कम्युनिस्ट म्हणून एक वाद आसा आनी त्या दिशेनंत एक खंय म्हण हांव विसरलो खंयच्या एका जाग्यार जेजू कम्युनिस्ट लिडर करन ताका ताच्या बोवार आपली पातयेणी बांदून हाडलो एक पंगड आसा क्रिस्तांवचो जे तो कम्युनिस्ट जेजू संवसारांतलो पयलो कम्युनिस्ट इवन क्युबान आनी तेंचो म्हणटात ते आनी त्या चिंतपाचें जेजू कम्युनिस्ट म्हणजे चिंताप आसा पळय तें आतां इवन कम्युनिस्टां मदें ना तें आतां ना कम्युनिस्टूय आतां थोडे स्वार्थीत जाल्यात वय भोव थोडे आसात कश्टातात भोव थोडे आसात न्ही हांव तरणाट आसतना जेजू म्हजें प्रेरण आसलो कडाकडी प्रेरण आनी हांव चिंततालो हांव जेजूचो पाटलाव जर वय जाल्यार 33 वर्सांनी हांवें मराचें मागीर लंब जिवन कांय फायदो ना तशें म्हजी लेखा आसली जावं नमन्या जेजूचो मोगाचो सीस लंबजी येयल्लो व्हडना खाली सांजू हांव एकलो उतारप्राय म्हणसर आसलो बी पळय हें चिंताप आमचें जावं दे कशें वेता पळय हांव मुखार आमी पयल्या भागान मस्त उलयलें रे बाब मस्त सांगते आमी त्या विशयान नियाळ केला कम्युनिस्ट विशयान आमी उलयतना मुखार आमकां आतां मुखल्या भागान आमकां त्या विशयान उलोवंक मेळटलें पूण ताच्या पयलीं थोडे गजाली म्हाका विचार म्हणल्यार तुजे लागीं संवाद करूंक तुजे अभिप्राय विचारूंक जाय म्हाका एक तुज्या सुरवेच्या हाच्या विशयान उलयतना जेपूच्या नव्या क्रिस्तांवांची हांव ती म्हळ्यार पोर्त आमी आदल्या भागांत उलयतना थोडे संगती म्हाका गमनाक येनातले मागीर पळयल्या उपरांत हांवें थोडे संगती बरयल्ले आसात जेपूच्या नव्या क्रिस्तांवां मदें तांकां दिल्लीं नांवां आनी आल्कुंजां हांव चिंता आमच्या सगळ्या भारतांत दुसरें खंय पळोवंक मेळना ना हांवें सांगता सारकें म्हाका गुर्तुना वय कितें म्हळ्यार इटालियन पाद्रींनी आमकां कन्वर्ट तर केल्लो सोडावत ते इटालियन आनी तांची नांवां दिल्यात पळय पूण म्हजे सवाल ते न्ही बाब म्हजे सवाल कितें म्हळ्यार आतां तुमच्या जेपूकारांची आल्कुंजां पुरो विंगड म्हणटना तुमकां शहरांतल्या ह्या दुसऱ्या भोंवतणीच्या आमची सदांची आल्कुंजां आशिल्ल्या मदें बरसतना तुमकां कांय एक रमणेचें उणेंपण इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आशिल्लें की म्हण म्हाका विचारूंक जाय बिलकूल आसलें त्या देखून न्ही हांव उपराटलो बिलकूल आसलें आमी कोण आमी कशें अशें आमकां कितें वेगळो दवरला आमकां कितें कंपावंड बांदला ही सवाल आयली मसण आमचे मनीस तांतलें बरेंपण सोदतात म्हाका बरेंपण हांव ना म्हणना आमकां घरां दिलीं कामां दिलीं नांवां दिलीं पूण हांव म्हणटा ना अन्याय केला तुमी आमकां मर्याद दिवना मनशापण दिवना एका मनशा बरी जियोंक शिकोवना सगळो संवसार कोंकणी उलयता आनी आमी कोंकणी उलयचे म्हण तुमी जबरदस्ती केली शिवाय एकच सांगता हांव तुमकां सेमिनारींत इतले सेमिनारिस्तात ते आयतारा भायर सरतात दोतोर शिकोवंक लोकां मदें
तितल्या मध्ये तुमकां एक पावटी म्हणी कोंकणी शिकोवंक तकले येवना न्ही. शिकयचे आसले न्ही तुमी. आमी एक मर्यादेन जिवोवच्या बरी करीत आसले न्ही तुमकां. करूना तुमी. देखून हांव ताका बक्षिना. ह्या पाद्रींक आमकां कन्वर्ट तर केल्ल्या पाद्रींक हांव बक्षिना. तूं तुमकां दुसऱ्या सांगात उलयता नाही सुरुल्या दिसांनी हांवचे तुज्या इकडे वाचलें हांवें हय कोंकणी उलोवंक एका नमण्याचें उणें पण बगतले आनी देखून सडावत एरीक इंग्लिशांत उलयतलो म्हूण सांगून बिलकूल त्या खातीरच हांव उल्लेख इंग्लिशान आसा. उलयतालो. हां. उणेंपण म्हळ्यार कशें म्हळ्यार तें अनकॉन्शियसली म्हणटात न्ही. चिंती नासता तीच भास येताली आमकां. स्पेशली एक्सेंट उतरांचो भार खंय घालचो एक मागीर हे सिंगुलर प्लुरल कळनातलें आमकां. आतां जालें कश्टांत आमी म्हजीं भुरगीं जाल्यार तितली सुडाळ उलोवंक शकतात म्हूण हांव सांगिना. प्रयत्न करतात पूण आजुनूय हांव तातूंतल्यान भायर येवना. हांव जाल्यार देखून सुरवेर हांवें इंग्लिशाक वेंगलो. पूण मागीर म्हाका भोगलें काली म्हळ्यार हांव कोंकणी म्हणटा आनी मागीर इंग्लिशान उलयता इंग्लिशान MC करता हें सारकें ना म्हूण भोगलें म्हाका. देखून हांवें जाय म्हणून म्हजेरूच दबाव घालून कोंकणी उलोवचें प्रयत्न केले. आतां जाल्यार आतां तुमच्या लागीं उलयतना जायत्या फावटी एक्सिडेंटली येता म्हजी भास येता. पूण बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार जे कंपाउंडांत हांव आयलां तो लोक आपूण कंपाउंडा सावन मानिनात. तांकां बिलकूल नाका मानूंक की आमी जिपूचे. हांव एकलो गट्ट उरलां. एका काळार अस्मिताय नातल्ली नवे जाताना वय फुडली अस्मिताय होगडायली. वय नवी अस्मिताय नासतना एका नमण्याच्या वॅक्युमाचेर वॅक्युमाचेर आशिल्लो. जे पुगार म्हूण सांगून ही नवी आयडेंटिटी मेळ्ळी अस्मिताय मेळ्ळी आनी आतां ती अस्मिताय वळखून घेवंक नाका परत. कोण नाका. तो मनशाक वळखसोच समजचो कालें करचें. बेजाराची गजाल. आपूण कोण खंय थावन आयला ह्या विशयान मनशान विसरूंक जायना. नजो विसरल्यार मागीर कितें उरलें. तूं खंय थावन आयलोय तुजी मुळां खंय थावन पाळां खंय थावन. पूण एक रे भाव म्हाका हांवें तुजें विचारचें कोंकणी तुज्या सैमांतली भास न्ही न्ही. पूण हांव चिंता कोंकण्या खातीर तूं हें केल्लें तितलें मूळ कोंकणो म्हूण कोण सांगता. आतां आमच्या मलगड्या कोंकणी म्हणटा आमी केल्लें कांय दिसना. ना ते गजाल तशीच. म्हळ्यार कोण पळय एक भास आपणायता तो त्या भाशेंत एकदम शिस्तेन उरता. कोण पळय आदी जावन उलोवन आयला ताका तें सदांचें जाता. भितर देवल्या ती. वय पूण एक म्हाका एक उल्लेख उडास येता तूं सेमिनारीन शिकतना हांगासर धरणी पंदा न्हंय वळटली म्हूण कोणगे तुका उडास करचो. हांव चिंता तूं कोंकणी भाशे खातीर तुका त्या वेळार सकय आपोवणें आसलें तयार जातलो हितूं या तयार प्रकृती तुका तयार करतली म्हूण बगलें आसा गे. वय आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या सेमिनारीन ते गुंडूबाय ती सेमिनारी आसा अजमेरांत मरुभुमी थंय उदक ना तरी आमच्या हितलांत सेमिनारीच्या हितलांत एक गुंडूबाय आनी त्या बांयंत केदोळाय उदक आसा. त्या मरुभुमीन ती मरुभुमी ती. थंय एक माली आसलो. काच न्हेसतालो उर्माल घालतालो कुतांव घालतालो. राजस्थानी पक्का. ताच्या डिसारलें हांवें हें कशें. त्या वेळार ताणें त्या मताऱ्यान म्हाका सांगलें हांगा एक न्हंय वळटा धरणी पंदा एक न्हंय वळटा आनी त्या न्हंयचें उदक म्हणून. मागीर मस्त वर्सां उपरांत म्हाका एक आशा आयली
अजमेर वसाजे परतून येताना हांवें ते बांय विशयी विचारलें ताचें उदक पुरो काळें जालां म्हळ्यार ताका हें मेळूं ना न्ही व्हाळो मेळूं ना वय वय उदक काळें ती सरस्वती न्हंय म्हणून उल्लेख केल्लो की तुका ताणें आसतलो म्हाका त्या वेळार सरस्वती तें तकले वचूं ना पूण मागीर म्हाका कळून आयलें की ती न्हंय सरस्वती ती अजुनूय तर निबंद वळटा कोंकणीच्या वावराक आमी त्या विशयान सविस्तर उलया बाब वय त्याच्या मध्ये म्हाका थोडें सडावतून वेवस्थेच्या म्हाका हें बारीक गरजेचें सवाल हें वेवस्थेच्या विरोध सडावतून झुजलाय वय वेवस्था म्हणटना तांचो धर्मीक धर्म आमचे लायक सकट येता सकट आयल्या तांचो वेवस्था राजकीय येता सकट येता सडावत एरीक उजेरियो वाद्रावांच्या विरोध धार्मिकांच्या विरोध इगर्जेक विरोध आनी आमच्या लायक बावडता विरोध आमच्या पातयेण्याक विरोध तेंपरा काय तेंपरा आयकोंक मेळटा आसा मेळटा आमी मस्त आयकलां त्या विशयान पूण म्हाका हें गरजेचें सवाल पाद्र्याबा मदें धार्मिका मदें ह्या सिस्टरा मदें तुका अर्थ केल्लो तुका समजल्लो ह्या तुज्या मिसांवाक पाठिंबो दिल्ले कोणी आसात की उल्लेख करचे आसले आसात एक फादर जॉन फेर्नांडीस तो एक म्हज्या बरेच चिंतपी आनी इगर्ज मत्यांत नव्यान चिंतप आयिल्ल्या वेळार लॅटीन अमेरिकांत ताणें तें आपणायलें आनी ताका एक 4-5 सीस आसले सांगाती आहले फादर ऑल्विन नाटक बरयता फादर ऑल्विन सराव सर हे पुरा ताच्या चिंतपाचें उक्त्यान ते अशें सांगचे नात पूण आतां फादर ऑल्विन हाडे उक्त्यान बरयता और इन्कलाब जिंदाबाद ही गेले मागीर मेळ्ळो फादर जे पी तावरत आसले पुरा वय जे पी तावरो इल्लो विचित्र मनीस आसलो म्हळ्यार हें पुरो मानतालो हांच्यानी चड ह्या विशयान उलयतालो पूण ताणें कांय केल्लें ना प्रॅक्टिकलाक तो देवूंक वचना पूण तो आसल्या फिरगेजांनी ताणें लोकां खातीर वावर केला लोकांच्या उदरगती खातीर केला उदरगती खातीर मस्त वावर केला मुक्कातावन सुरू कर वय वय मस्त वावर केला मुक्का उडपी पांगळा भोव सादो पात्र्या म्हूण हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे वय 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 आनी चिंता पासरलो दुबावना फादर विल्ली डिसिल्वा तुजो सांगात फादर विल्ली डिसिल्वा दोऱ्यार बसतालो सुरवेच्या दिसा तो आज म्हणसर हेणे आसा म्हणिना ना म्हणिना उलोवंक एस्टॅब्लिशमेंटा विरोध उलयता पूण तो स्टँड घेवंक तयार ना कळ्ळें न्ही आतां बिस्पाच्या घरा आमी धरनाक बसल्या वेळारी 4 जण पाद्री आहले तातूंत विल्ली नेज जाले आमच्या लेखा प्रकार एक आसलो फादर वेलेंटायन म्हणून एक आसलो रॉबर्ट लोबो म्हणून फादर रॉबर्ट लोबो तो फादर रॉबर्ट लोबो पळय ह्या सगळ्यान तूं हांवें YCW विशयान सांगूं ना आमचें युवजनांचें एसोसिएशन आसलें यंग क्रिश्चन वर्कर्स म्हणून एक आंतरराष्ट्रीय संघटन आमी ताचे वांगडी आहले पावनांतल्यान म्हाका एक म्हजो सांगाती मेळ्ळो लॉरेन्स पिंटो केईबीन काम करता लॉरी पिन त्या विशयान हांव तुका हांगा रावयता बाब लॉरी पिन त्या विशयांत लॉरी बाबाचे इश्टांनी सदार केल्ले कार्यक्रम म्हूण आयिल्ले ताच्याच विशयान कितें आदले फावटी लॉरीचे इश्ट म्हूण केदाळाय तुज्या कार्यक्रमान आयकूंक मेळटा लॉरीचे इश्ट म्हळ्यार तुमी पुरा आमीच हय आमीच ताच्या विशयांत तो तुज्या हर एका मिसावांत आसलो ताच्या चड हांवें आयकूंक ना वय हांव उलोवं ना त्या देखून लॉरी YCW जालो आनी हाणें घालें गेलें म्हाका त्या पाद्रींची एक लिस्ट सांगता फादर वेलेंटायन फादर रॉबर्ट लोबो फादर जॉन फेर्नांडीस आनी एकलो फादर जॉन म्हूण कोणी आसलो की वय फादर जॉन डिसोजा पाप मनीस आनी ताका बकरो केलो बिस्पान
आमी वर्कशॉप असो डिरेक्टर हरामी आसा म्हणल्याक तर तुमच्या एकल्याक सांगा म्हळें सगळ्यांक ताका लोटलो आनी जायत म्हळें मागीर काणें सद्दां सकाळीं म्हाका चीट एक गडी येवन मेळाचे खंय कलेन डिसायड करूंक बारीक कश्ट जातालो आनी हांव वचून ताका कुमोग करतालो फादर जॉन डिसोजा तो सरलो एक्सिडेंटार खंयच्या फादर जॉन डिसोजा तो हां ओके ओके हां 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 कळ्ळें हां लंबो वय वय तशें वो लॉरी YCW आहलो आतां त्या वेळार YCW म्हळ्यार काय जालें आयतारा सकाळीं तांणी मेळचें आनी रडचें कामागारांक कश्ट येतात कामागारांक म्हूण रडचें म्हाका एका मिटिंगाक आपयलो हांणी गेलो दुसऱ्या मिटिंगाक गेलो तिसऱ्या मिटिंगाक हांवें सांगलें हें काय जालें तुमचें रडणें तुमचें वेदवाक्य कितें सी जज एंड एक्ट तुमी सी करतात जज करतात एक्ट करनात मागीर कितें फायदो तुमी सांगाता मेळोन रडोवन देखून रावया म्हळें हें बरें रावया बेश्टें नाटक जाता तर आमी कितें करया म्हणालें आनी आमचेच वर्कशॉपांत इतले कामागार आहात कश्ट जातात तर एक मिटींग ऑर्गनायज कर म्हणालें तशें हांवें आतां हें आहा पळय ऑलिवेट मॅन्शन हय ते जागो आहलो फादर जॉन तसो इन्चार्ज आहलो मंगळ ज्योती आसलें थंय तेंच कॅटेकेटिकल सेंटर आहलें तशें फादर जॉनान आमकां आसरो दिलो थंय तशें आमची मिटिंगां थंय सुरू जाली सुरवेर एक 20, 30, 40, 50 त्या उपरांत हॉल भरताले सगळे आयले तांचे कश्ट सांगूंक लागले पाद्री आहले येपरा पाद्री हांवें म्हळें आतां पळयले रे तांचे कश्ट आतां परिहार जायचे म्हळें बेश्टे कश्ट आयकून घरा जायना आमकां काय न्हीद पडाचें न्ही परिहार जायचे म्हळें तशें मागीर सुरू जालें आमची सोदनां परिहाराक त्या सोदनेंत पयलें जालें म्हळ्यार बिस्प आमकां इडें दिना उलोवंक दिना अवकाश दिना म्हूण जालें तशें थंय नॅक्स्ट डोर सांत आंतोनी आश्रमांत पाद्रींचें कॉन्फरन्स चलतालें थंय धाड घाली पयले फावटी येयले पुरो पाद्री म्हळ्यार येदोळ अशें घडलें ना हें जालें म्हणून मागीर संदान करया उलया या म्हूण जालें आं तशें सांगा मागीर संदान सुरू जालें उलोवणें सुरू जालें मागीर त्या उलोवण्या मदें आमकां बगले बेश्टे लांबयतात खेळयतात आमकां पाद्री म्हळ्यार बुदवंत न्ही ब्राह्मण न्ही देखून आमी काम करया ताच्या व्हडल्या कार्याक धाड घालया तशें पाद्रींच्या कॉन्फरन्साकच धाड घाली कामागारची घरची फादर मुल्लर्साची मनशां येवंक सुरू जाल्लीं ती आनी थंय एक जेरोजा निट्टींग स्कूल म्हणून स्कूल न्ही हें बरें कॉस्टली वेस्टमेंट्सांनी करतात पळय माद्रींचें आहलें तातूंत कश्ट जातालीं म्हजी भयणीक 4 आणे दिताले तांकां 4 आणे तशें सगळां मेळून आमी बिस्पाच्या घरा वचून बसचें म्हूण जालें तशें एक दीस नाम्यार गेल्या पुरशांवर म्हण न्ही तांकां कळोवन नजो म्हणलें आहलें गेल्या बसल्या सकाळीं बसल्या
त्या दिसा बिस्पाच्या घरा मस्त मिटिंगां जातात पाद्रींची. एक एकलेच पाद्री येतात, पळयतात, वतात. हम्म. आमच्या हरदार एक बॅज, त्या बॅजार आर यू फॉर मॅन ऑर अगेन्स्ट मॅन म्हणून, मनशाक विरोध घे तूं म्हणून. आयल्या आयल्या पाद्रीन दाखोवचें हाळें आर यू फॉर मॅन ऑर अगेन्स्ट मॅन म्हणून. आनी तातूंत मोदें एक हात, हम्म. तांबडें बॅकग्रावंड, लोक आनी एक हात थरथरले पाद्री. इल्ल्या वेळान बिस्पान मनीस धाडलो, कोण आतां तो आमचे म्हणून. तशें येजे म्हणून हांव ना. आमी पयलीं ठरयल्लें वयचें जाल्यार चौगांनी वयचें पाद्रीनी. हम्म. विल्ली नातलोच, विल्ली दोऱ्यार बसुल्लो आनी तो मागीर असल्या संगतीन मुखार पडनातलो. एक्चुली तांणी बीएचए म्हण नातलें, तो आतांय इंडिपेंडंट आहा. हय. हय, पण तशें कॅरेक्टर तें काले बरोबर जाता. आपूण धाडलो, चौगी जाण गेले. बिस्पान म्हणलें तक्षणान तुमी फाटीं वचाचें म्हणून. जायना म्हणलें. हम्म. आमी आयल्या तांच्या खातीर. तांचो विशय सॉल्व जाल्ल्या शिवाय आमी हांगासान हालना म्हणलें. ताणें मस्त प्रयत्न केले हांकां बांदावंक, फटावंक आनी पुरो. आयकलें ना, आयले फाटीं. अशें दीस उतर सांज जाली. सांजे म्हणसर हालो नातलें पळोवन आमी थंय बसून फोव घेताले हांव. दुसरें कांय ना आमकां, फोव आनी उदक. मागीर सांजे रात जाताना बिस्पान परतून आपोवन धाडलें. तर ते म्हणले हाडे आमी आयल्या तुजे कडेन उलयल्या, आमकां कांय समाधान जावना. आमच्या सांगात YCWचे लिडर आहात आनी कामेली लिडर आहात. तांकांय तूं इनवॉल्व करचें खंयच्याय डिस्कशनान. या म्हणलो तो. गेले हांव वयर. वयर वचून गजाल सांगली आमी. हळें परिस्थिती बिगडल्या आनी बिगडूंक तुमी सोडल्या. कितल्या फावटी हांगा आयल्यार तुमी कालें म्हळें जायत जायत वचा मागीर पळया हांव. आतां जायत जायत वचा आनी पळया म्हणून जालो तेंप कितलो, जायना म्हणून. देखून तक्षण आमकां एक त्या पाद्री काडचे. हम्म. 2 वेज इश्यूज आनी पुरो कोर्टान आहात. बोनस इश्यू आहा, तें पुरो तीर्मान जायचें. जायत सेटल करया म्हणलो. ते म्हळ्यार ताणें असलें सिट्युएशन येदोळ पळोवना, देखून सेटल करया म्हणलो. एक कंडिशन, तुमच्या पैकी एकल्यान मॅनेजर पण वयशिचें म्हणून. हम्म. पाप आमच्या मदें आसलो बकरो फादर जॉन, ताका लोटूंक लाव सगळ्यांनी. हम्म. तो जायत म्हणलो, कित्याक म्हळ्यार कामागारांचें बरें जाता जाल्यार करया म्हणून. तशें तो मॅनेजर जालो. आदल्या मॅनेजराक काडलो तक्षणां. कामांत कुलींत बडती मेळ्ळी. हम्म. बोनस इश्यू सेटल जालो. तेदो म्हणसर म्हणटाले काल म्हळ्यार आमचें चॅरिटी इन्स्टिट्यूशन, हम्म. हम्म. बोनस आनी दिवंक जायना म्हणून, सवलताय दिवंक जायना तो म्हणून. आमी म्हळें चॅरिटी बोर्ड मात्र, हम्म. हांगा चॅरिटी कांयच जायना. देखून घट रावल्या, जालें. तो एक पडीच्याक ते इश्यूज सेटल जाले. समस्या परिहार जालो. वय, हम्म. तांतू आमची सुरवात. हम्म. कित्याक म्हळ्यार तें जाताच मागीर काणें क्रिस्तांव संस्थेचे पुरो कामागार आमच्या बोवारी आयले. आमकां एक न्याय, स्पेशली फादर मुलर्स. हम्म. फादर मुलर्सांत आज बारी वेवस्थीत रितीन फादर मुलर्स चलता. हांवें सांगचें ह्या नर्सांक, म्हळ्यार हाका कारण हांव. तांकां कोणायकी गत्तू ना, तांकां गरज ना. आमी तितीन पटी फादर मुलर्स 3 दीस बंद केला. हय. त्या विशयाचेर तांकां कामागारांक खोल्या येनाका तुका कामांतल्यान काडला म्हणटात सुलभाय. तें रूल जायचें एकलें घडीत जाल्लें.
रुजाई गरजेन त्यांचो ना रुजाई गजन कितें जालें म्हळ्यार आमचे नाट्यात मुखार आशिल्लो भाग घेतो वय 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 तोच रुजाई गरजेंत फादर मुल्लसाच्या 9 जाणां कामगारांक तांणी सस्पेंड केलो लिडर्सान दुसऱ्यांक एक हें जायचें देख जायचें म्हणून देखून आमी तीर्मान केलो काय म्हळ्यार राज्य आनी संधान वॉर्सी वर्स बाय सो बिस्प राज्य आनी संधाना विशीं उलयतलो तेन्ना उलयतना आमी रावयचे आनी सवाल घालीचे म्हणून आमच्या मदीं एकलो स्टॅनी म्हणलो एकलो आसलो तो खंयच्या कित्यार उडास आसा म्हाका लोकांक ओट्टू घालूंक हाका लोभ गेलो घेवंडयलो मार्गार लोक ताच्या फाटल्यान धांवलो आनी चोर चोर म्हळें ओट्टू लोकांक ओट्टू घालूंक एनिवे खंयच्या कित्यार तो नंबर 1 ह्या हातूंत मागीर नंबर 2 हांव लोकांच्या फाटल्यान आसलो बिस्पान हे बाबा राजी करया म्हणून म्हणटलोच म्हणून आमकां गुत्तूच आसलें वो मध्य वचून रावया तें म्हणलो कोणाक सांगताय तूं आमकां जाल्यार आमच्यो गजाली आसात आयक म्हणून तितल्यार ताका वॉलंटियर्स आयले आनी ताका उखललेले तितल्यार हांवें म्हजी वाट सुरू केल्या फाटल्यान धांवन आमच्या हातान हाणबिलां विशयाचेर चलोवन शिदा आल्तारी कडेन आयलो म्हाका कोणें आडायलें ना शिदा आल्तारी सोडलो उक्त्या मैदानार आल्तार बांदल्या बिस्प म्हाका पळोवन घाबरलो एरीक एरीक म्हणालो रावते आनी सांगलें तुमकां मोगान सांगल्यार समाधानान सांगल्यार कळना देखून आमी अशें करचें पडलां म्हळें आनी मागीर लोकां कडेन गेलो हांव चिंतलो म्हाका मायक मेळटालें म्हणून पूण हे आल्तारीच्या फाटल्यान रावुल्ले पुरा पाद्री बिस्प हांवें मायक धरचें जाल्यार हांवें तांकां उतरोवन वसाचें नाका म्हळें हांव आल्तारीच्या हें देगेन आयलो आनी लोकां कडेन उलोवंक सुरू केलें लोक एक पडचे कला बिलू सांगचें न्ही आनी एमर्जन्सी टायम तुका उखल्लो येत पुरा पूण आमी तें पुरो फेस करना तें एक्शन केलें तातूंत आनी एक वांटो आहलो हांगा आल्तारीर हांव सोडून उलयतना उलोवंक जर तर सोडनान जाल्यार भायर तान फटाके एक 4 कडेन फटाके क्रॅकर्स ह्या एक्शनांत आमी भारी प्लॅन केल्लें मात्र हो गूट भायर पडून वचो म्हणून त्या दिसा सकाळीं म्हज्या घरा फाटल्यान एक वर्कशॉपाचो कामागार आसलो ताच्या घरान आमी मिटींग आपयलें कोणाक सांगिनाकात तुमकां आपयला तुमी या तशें एक 40 जण जमले फादर मुल्लसाचे आनी वर्कशॉपाचे म्हणून सांगलें हाणें हो गूट भायर वचून उजो आज सांजेर असलें असलें एक्शन आसा तुमकां जर तर बेन दिसता आतांत पायसून आसा ना म्हण जाल्यार रावल्या उपरांत मात्र हाला नाकात म्हळें पुलीस येतले अरेस्ट जातले पुरो जातलें म्हळें घट्ट रावले 40 जाणांत एकलोय हालो ना कळ्ळें न्ही ते तितले कन्विन्स्ड आहले तांकां सोंसून पुरो जाला तशें सांजेर एक्शना उपरांत आमचें प्लॅन आहलें काय म्हळ्यार आमी फेसाळचें एकच कडेन मेळचें न्ही तशें हांव आनी लॉरी शिदो उडलाल भायर सरल्या चलोनूच चलोन चलोनूच आनी उडलाल
राती 2 वरार आमी मेळटा अशें थारायल्लें. सो खंय आसल्यारय तुमी त्या वेळार ती येयची म्हणून. त्या वेळार कोणा कडेन वेहिकलां ना कांय ना बेश्टे आमी चलोवनूच आमचीं कामां. पूण लॉरी एक म्हजो सांगाती त्या दिसतावन म्हणणे सुरवेर तावन कडाकडी संगाती. त्या उपरांत अंतू पणंबूर पोर्टांत हय युनियनाच्या लिडरांनी अन्याय करतना युनियनाच्या लिडराकच लगाड काडूंक प्लॅन केल्लें. तेन्ना तूं बँकांत आसतना तूं त्या वेळार बँकांत आसाय. हें पुरो जातना हांव बँकांतूच आसा. हय हय बँकांतूच आसा. तुवें ल्हान आसतना खंयचे एक नाटकान पात्र करतना सगळें नाटक बिगडोवन गेल्लो खंय तें म्हाका मागीर उगडास आयलें. तुज्या भुरग्यापणाची काणी ही. आतां आमी आतां चळवळेच्या विशयान परत उलयता आसा हांव. पूण म्हाका तें विचारूंक जाय आसलें. कशें एक नाटक करूंक म्हणून पुरो पात्र रेडी जाल्लो तूं न्हय आसल्या वेळार वचून कालें की पद गावन नाटकाचें स्वरूप पुरा पाड केल्लें. सिस्टरीन तुका मागीर जोर केलें. वय हांव चिंता भुरगो आसतना कोणना तूं. वय हांगा एलिमेंटरी हय, स्कुलान सेंट जोसेफ्स एलिमेंटरी. त्या दिसा लिटरली हांव म्हज्या इजारांत आगलां. लिटरली म्हाका लज जाली. लस जाली की कालें जालें म्हणून ना. मागीर उठोंक न्ही त्या नमण्यार हय पूण त्या दिसा तुजें कांय लज बें आनी पळोवन गेल्लें पुरा वय. ताच्या उपरांत आतां खंयच्या सभेरी कितल्या जाणां मुखारी हांव उबो रावंक शकता. तशें ते म्हळ्यार तुवें रॉंग टायमार घालें एंट्री मारन. वय हांवें रॉंग टायमार एंट्री मारली. म्हाका तांणी म्हळ्यार म्हाका समाधान करूंक एक पद दिल्लें. पूण तें पद एंट्री मात्र ती न्ही. सो एंट्री मारली मागीर कळ्ळें म्हाका म्हजी चूक जाली म्हणून. पूण हांवें समजल्ल्या प्रमाणे हरिबाब त्या तुज्या बाळपणाच्या तरणाटपणाच्या हर एक गणितांनी तुका मुखार एक झुजारी जावंक एक चळवळगर जावंक एक कम्युनिस्ट जावंक त्या हर एका परिस्थितीने तयार केला म्हणून म्हाका भोगता. वय बिलकुल बिलकुल. हाळें पयल्लें तुका तयार करता तुजी दुबळीकाय हय तुजें परिसर कळ्ळें न्ही. ऑफकोर्स दुसरें तें कशें घाण्यात गोत ना. हांवें मात्र बारी म्हाका तुज्या भुरग्यापणाची इश्ट पुरो कोण आसले बाब आनी ते आसात की नात आमकां म्हळ्यार इश्ट आनी संबंद म्हळ्यार संबंदी नासले. ओके समजलें म्हाका. आसलो म्हजो एक ह्या तुज्या तरणाटपणाचे मागीर कॉलेज मेट्स पुरा सांगात आसले ते मागीर तुवें ते मागीर ते आतां आसात की तुज्या संपर्कार आसात की कोण तरी. आसात पूण तितले लक्षिल्ल्यान नात. तांणी आसाचे असले कोण ना. हांवें कांय संबंद दवरूंक प्रयत्न केल्यार आसात पूण नातल्यार ना. धाकट्यापणाच्या हातूंत म्हजो मामयेचो पूत मामाचो पूत डॅनी म्हूण आसलो. तुज्या मामा सोपूत म्हज्या आवयच्या भावाचो भाव सोपूत. ती जी पुरवताली. तोय हुशार आसलो शिकूंक. ताका एका नमन्याचो मोसोर म्हजेर. ती नवी क्रिस्तांव जावन आयिल्ली वय वय वय. म्हजी आवय व्हडली भयण तो धाकटो भाव तो बरो आर्टिस्ट पेंटर स्कल्पटर बरो बरो जेपूची पुरा चड इमाजी आनी पुरा तोच करतालो. ताचो पूत डॅनी म्हणून ताका म्हजेर झाड. हांव म्हाका चड अंके मेळटात म्हणून झाड. एक दीस वसुरी कडेन आयला. ते म्हळ्यार जेप्पूची गजाल तशी. जेप्पू आदीं कशें आसलें म्हळ्यार इल्लो गलाटो करचो कोणाच्या गांडी सुरी मारची. वय वय आनी बंबय धांवचें. बंबय धांवचें. वय बा वय वय कितलेशे जाण. हाची आलोचना केली जाल्यार गोत्तू ना. वसुरी कडेन आयला एक दीस आनी म्हाका कन्फ्रंट करता. हांव भियेलो ना ती गजाल वेगळी. पूण हांव त्या परिसरांतल्यान भायर पडलां.
देखून म्हाका तुज्या की व्हडगी ल्हान आसलो प्रायांत म्हज्याच प्रायस बरा समासाम समज मागीर ताका ह्या पाद्रीनी जर्मनी व्हेलो. हां जर्मनी कोणाच्या तूं आसरला तो आतां ना तो ना आं आतां ना. ताच्या भावानी पुराय इल्लेशे हारामीच कित्याक म्हळ्यार ते वाठार तशे वय वय ते वाठार तशे वाडोवन आयिल्ले परिसराचे प्रभाव घालता. ओके वय तुजो एकलो इश्ट खंय अवघडांत उदकांत पडोवन या खंय तरी वय आयकलां हांवें. ने जालें म्हळ्यार कॅजिटन म्हणून एलोशियस कॉलेजींत लिडर हो आनी म्हजे बरेस्त कम्युनिस्ट. आमकां त्या वेळार मार्गदर्शक एक प्रोफेसर वो प्रोफेसर आनी वो कॅजिटन राती शीद मारवांते वचून हां दर्या तडीर बसले आनी आमी उलोवचें म्हळ्यार मागीर ताका अंत्य ना. रातभर उलयले आनी फांत्यार पळयतना हाका दोळे आड जाले आसता प्रोफेसराक. वय वो थंय उड्डाता दर्यांत हां उड्डाता आनी कालें करचें. बोबाट घाली लोक जमलो पुरो जालें उडलो पूण ओल्लो शातिवंत एक कारबारी तो तरणाटो तो कॉलेजींत कांय थर्ड इयर शिकतालो. गेलो आमकां खबर मेळ्ळी. खबर मेळ्ळ्यांत आमकां आनी एकलो प्रोफेसर आमचो इश्ट आहलो सानी तरापा तो जाल्यार पुरो क्रायसीस सिट्युएशनांत पुरो चालू. ताणें म्हाका आपोवन व्हेलो थंय मारवांते. आमी वचून रावल्या. ते म्हळ्यार मोड्यान वयर येवंक टायम आसा. वय मोड्यान वयर आयिल्ल्यानच म्हाका दामून दवरूंक 10 जाण जाय पडले. कित्याक म्हळ्यार इमोशनली हांव तितलो अटॅच आहलो त्या भुरग्या कडेन. मागीर ताचें मरण आमी इन्कलाब जिंदाबाद घालूनच मरण काडलें उडासतो. ताचें घर आतां पळय तें डॉमिनोज पिझ्झा बेंदूर वय त्या वणींत भितर हां तो ताच्या व्हडले मेवटो रावतालो बाब. थंय तो मरण काडून आमी बेंदूर मेस्त्रीक कुर्शांवार तांबड्या बोट्यार इन्कलाब जिंदाबाद कॉम्रेड कॅजिटन इन्कलाब जिंदाबाद आजून जालें मरण जावचें ना. तुज्या भुरग्यापणाचो इश्ट तो कॉलेज मेट. कॉलेज मेट म्हणून न्ही तो हांव ताच्या आनी मातसो सिनियर पूण तात्वीक तरान तो म्हजो सांगाती आहलो. तुमी एक बडे रस्त्या नाटक केल्लो एक बडे रस्त्या नाटक कोटे नाटक वय तो अटेंडरांक कालेंगे कामांतल्यान काडिल्ल्या विशान वय एलोशियस कॉलेजींत तो न्हू दोगांय अटेंडरांक ताणें डिसमीस केलो. ते जाल्यार डिसमीस म्हळ्यार फाल्यां तो येनाका हांव म्हणून ते दोन येयले. देखून हांवें घालें गेलें. हांवें म्हळें आतां हांकां शिकयता जाल्यार आमी रस्त्या देवाचे. तशें म्हज्या सांगात्यांक हाडून आमी रस्त्या नाटक सुरू केलो. आतां थंय MCC बँका मुखार सकयल तावन वयर येताना थंय एक गुंडी आहा वय थंय लेवल आहलें. थंय रावन आमचो रस्त्या नाटक तांतू हांव सुटार बुटार. वय तूं पाद्रेबांची व्हडवीकाय संस्थाची व्हडवीकाय उलोवंक. वय म्हाका विरोध करूंक दुसरे आनी एकलो निल्लिसो म्हूण सांगू. वय निलिसू. तशें नाटक सुरू. निल्लिसू जालें पुरो जालें. निल्लिसू म्हणलो मात्र मागीर दिसना मनीस दिसना. ताका मनशांनी जमोवन धरलो. बेडा बेडा तुका नाका हांव म्हणून. म्हळ्यार तुमी नाटक करता तुमी तांकां गुर्तू ना तांकां गोत्तो ना. थंय जावन आमी सकयल गेल्या. सकयल बस स्टँडांत ते कुलीचे पुराय येवन बसले. बोवारी सुटासो मनीस उलयता न्ही म्हाका मर्याद. थंय ताका जमोवन दवरलो. पडची मारे टिक्क पडची. तासो एक बाप्पू कोण आहलो गे टॅक्सी ड्रायव्हर तो वयल्यान टॅक्सी रावणून आतां
एका नमुन्याचं रेव्होल्युशनरी पूण खंय वाट चुकल्या ताची आं वाट चुकल्या तशें आनी एक नाटक जालो हांगा मैदानार मैदानार पुराव लोक शिमटो नासता न्ही फाटल्यान मुखार न्ही थंय निल्लू सिमणाचे जाल्यार लोक पुरो धांवलो पुलीस आयले म्हणून कळ्ळें न्ही तशें ह्या दोगांक तांकां पार्टी काडच्या बरी केले आमी मागीर ह्या पाद्रीनी गाप घाली एरीक एलोशियस कॉलेज उलपंग भायर सरला म्हणून कोण न्ही ते तांची गाप अरे बाबा इतलें पुरो जाता ना हांव चिंता तुजें लग्न जालां हय हय लग्न जालां लग्न जालें तुका जॉयस बाय खंय मेळ्ळी सांग पळय न्ही जॉयस बाय म्हळ्यार तेंच आमी एकाच वाठारांतली ताकाय संगितांत आसक्त म्हाकाय संगितांत आसक्त कॉयराच्या अभ्यासान आमी सांगता मेळ्ळ्या मागीर तेंच क्रिसमसाच्या राती ताणें ही रात निदान म्हणटाना हांव फिदा सगळो घडलो त्या वेळार एकलो ताच्या पाठीक लागलो हय लागलो म्हळ्यार विल्फीच्या ग्रुपांत आसलो तो हे ते विल्फीच्या ग्रुपाक येताले न्ही ताणें हाका काले परत दिल्ले हे मात कश्टाले कालें करचें म्हणून हांवें पाटी दी हांवें पाटी दी तुका मन ना जाल्यार तुका पाटी दी तशें एक दीस मीस जातस ते भायर आनी तें पुरो ताका दिलो ताणें इल्लें गलाटो करून पळयलें पूण हांव ताच्यान ओडलो तशें ताचें चल्लें ना नातल्यार जॉयस बाय पाप तिका हांव जालेलो हरामी ती पाप तिका ती पुरो ह्या लपड्यांत नातल्ली पळय मुस्तफटी हो एक उल्लेख आमकां आयको मेळटा हय एरीक बाब एक पोंत जॉयस बाय आनी एक पोंत म्हळ्यार आमच्या व्यक्तित्वांत हय इतल्या वर्सां लांब काळाची इतली जिणी कशी 50 वर्सां जालीं आतां आयल्या वर आचारान जालें वय तातूंत तिचो मस्त सांगात आसा खंडीत जावन दोनूय म्हळ्यार सद्दां म्हळ्यार बरी आमकां घर्शण जाता म्हळ्यार सुदारणवाद आनी संप्रदायवाद गी वय सदांच तशें हय कित्याक म्हळ्यार ती इल्लीशी आतां जाल्यार इल्ली संप्रदायाचीच जॉयस बाय हांव चिंता म्हळ्यार इगर्ज मागणें रजार मीस हांवें तिका आडवना कळ्ळें न्ही हें आडावची गरज ना आडावची गरजी ना दरेकल्याक तांचें स्वतंत्र आसा हय हय दर्शन जातें आसा जिवीत मुखार वेतें आसा तें दवरलें कांय ना पूण ती मस्त सोंसणी घ्यायची मस्त करून आदारसून सुदारसून तुज्या ह्या काय म्हणटात हांव चिंता सगळ्या तुज्या मिसावान हर एका म्हळ्यार जिणेच्या सुरवेलो एका भागांत चळवळ कम्युनिस्ट मुवमेंट्स संगीत पयल्या भागांत चळवळ चड जावन कम्युनिस्ट मुवमेंट अन्याया विरोध झुज ताच्या उपरांत कोंकणीचो वावर ह्या सकड वावरा फाटल्यान जॉयस बाय आसा आनी तेणें ती एक काय म्हणटात तिची सोंसणीकाय ती अपरिमीत पूण दिसता म्हाका वय त्या देखून हय सन्मान म्हाका करतात तिका होगळशितात सन्मान तुका होगळावपाची उतरां तिका जावन दी फावो मात हय हय बिलकुल रितेशाचो आनी रश्मीचो तांचो सहकार आनी तांचे म्हणटो वय हळे रश्मी बजाबरी इल्लेशे उलुळे पूत आवय बरी सद्दां सकाळीं फोन करता आवयक पाप तोय ती दोगांय म्हज्या संगीतान म्हाका तांणी सांगात दिला ना म्हणणी म्हाका आजुनूय उड आसा हांवें त्या कलाच्या संप्रदाया प्रकार मम्मा आनी डाडा म्हणून अशें केलें भुरग्यांक
मागीर हांव गांवभर भोंवन लोकांक शर्माव दिताना म्हाका आतां बगलें हें सारकें ना तुवें करचें. भुरग्यांक मम्मा आनी डाडा शिकयल्याय आतां माय आनी बाब म्हणटाय. देखून म्हाका उडास आसा भोंवडी जावन भोंवडी म्हळ्यार अखिल भारतीय भोंवडी आमी कुळूर पावल्या. कुळूरच्या भोंवडे वेळार ती आसली भुरगीं मुखार. सांगलें आळे पुता म्हजी चूक जाल्या. हांवें तुमकां मम्मा आनी डाडा शिकयलां पूण हें सारकें ना. देखून आतां तुमी तीच दुयचें तें आनी मुखार तुमी आमकां मम्मा आनी डाडा म्हणूं नजो, बाब आनी माय म्हणाचें म्हणून. ती रडली बाब. कित्याक म्हणल्यार तांकां एक आयडेंटिटी क्रायसीस म्हणल्यार बरी हें कशें जाता. मागीर हांवें ताका भाव घालूं ना. सांगचें सांगलें आनी त्या उक्त्यान सांगलें 10 जाणां मुखार. पूण तांणी म्हाका सांगात दिला ना म्हणना. आतां वळें आमकां सांबाळटा तर ती. घर म्हज्या पुतान बांदलें बांगातार रिणकाण. धूव आमकां सांबाळटा दुडवान. कळ्ळें. दिगो अभियानाक 50,000 दान दिल्यात म्हज्या धुवेन. तुज्या मिसां मुखार सांगू संगीतान मिसां मुखार सांगू तुजो जावं आसा ताच्या एक नातू आसा. वय थँक्स. हय ती अभिमानाची गजाल. आनी तुज्या नात्रां भायल्या गांवांत गल्फांत जल्मान व्हड जालें जाल्यार बरी करून सुडाळ कोंकणी उलयता ती अभिमानाची गजाल. वय फावटी आमी रिये काम करतना कोंकणी उरोवच्या खातीर म्हणटा न्ही. वय खंयचेय पिंतूर गेल्यार कोंकणी उरोवच्या खातीर, खंयचोय नाटक केल्यार कोंकणी उरोवच्या खातीर. पूण ताच्या गेवर तें कोंकणीन घरां उलोवची मस्त गरज पडय. हे उरले सांगती पुराक सांगती. वय पूण घरांत कोंकणी उलयना जाल्यार म्हाका हांव चिंता तो ईशान जाल्यार बरी करून कोंकणी उलयता. सोबीत उलयता. हय सोबीत उलयता आनी ताका भाशेचेर बारी एक अभिमान आसा. हय तो सोडून दिवंक तयार ना. कळ्ळें न्ही. हय तुज्या जिणेंत भोव एक वर्ती गोंडी आनी एक तुका तुज्या उलवल्या स्वभावाक इल्लोसो काड उगालना म्हूण सांगना हांव. पूण तो स्वभाव कोंकणे खातीर उपयोग करूंक जाता म्हणलें पारखून तुका एशीन वडुल्लो व्यक्ती चापरा. चापरा विशयान तुवें तुज्या तोंडले जाणा जावंक जाय.